जेजू मोगाळो कितलो मोवार इस्तामसो आमचे संगीत दिसरात रावता आमकां सांबाळचलयता Bapak dikatakan opsun kurpeşelyan edeyda Aplen srökmastan kakavun Tançeteydo egzata Bapak dikatakan opsun kurpeşelyan edeyda Aplen srökmastan kakavun Tançeteydo egzata Jesus somia sasartaun moketelia mantaun saibatu zokar serpan kertau namaskar Zatuam sois jasasnam Zinizatus kabari Nirmiyami bogum tuka Ruprobagi sergari Zatu ansoistja sasnam Zini zatus kabari Nirmiyami bogum tuka Ruprobagi sergari मोगाळा जेजू ह्या पवित्र सक्रमंतान तूं खरोच सुजावन हजार आसाय म्हजो सांगात तूं अपेक्षिताय कित्याक तुजे विणें म्हजें जिणें रितें आनी म्हाका बाचावी ना म्हणलें तूं जाणाय दीस आनी रात तूं म्हाका पळोवंक म्हजे लागीं उलोवंक म्हजो सांगात बगोवंक आनी म्हजे सवय आसूंक तूं आशेताय
जेजू सर पदवेदार देव तूं, रचणाऱ्यांचो रचणार तूं, जळणाऱ्यांचो जळणारी तूं. जाल्यार ही सोम्या सर्गींचो तो दळबारसण म्हजे खातीर ह्या संवसारी तूं आयलोय. म्हजें बरेंपण, म्हजी सुटका, म्हजें स्वतंत्र आनी सेकी तुजें सवें सर्गींचें सासणीक सूख म्हाका दिवंक तूं अपेक्षिताय. ह्या सर्वां खातीर म्हज्या काळजांतावन हांव तुका अर्गां दितां सोम्या. कालच्या आराधनांत आमी भगवंतपणी देवशी समकोवच्या विशीं समजले हांव. आज आमी जेजू आमचो बुजवणदार म्हणल्या विशीं समजून घेया आनी त्रिएक देवा थंय आमचो भरोसो दवरून पवित्रत्म्या हे देवन म्हणलें सगळें खंतार आमी गावया. पवित्रात्म्या ये देवो आणि फांगई सरिता उज्ज्वलाचे तुझे ये तू बाबा दुबळ्यांच्या Vai,
दुबळ्यांचो दातर सर्व देण्यांचो दातर बोव बरो बुजोवणदार वावुरतेल्यांक विशेव दिवचो तसलो वतान सुकतेल्यांक सावळी जावन आसाय रडतेल्यांक तुज्या गोपान तूं घेताय आनी तांची दुकां तूं पुसताय. मोगळा जेजू तुजेर पातळी दवरल्यांक तुवें केदीन सांडून घालूंक नाय. थोडे फावटी आमकां आमी मागलें मेळनातल्या वेळार तूं आमकां सांडून पयस गेलाय म्हणल्या परी आमकां भोगता. जाल्यार जेजू म्हाका कितें बरें म्हणलें म्हज्या की चड मापान तूं जाणाय आनी हांव सलवल्ल्या वेळार म्हाका तुजी बुजोवण पाटयताय. म्हज्या काळजाच्या गुंडायेतावन हांव तुका अर्गां दितां, स्तुती दितां जेजू, आराधन करतां जेजू, मान आनी होगळाप तुका दितां जेजू. आतां आमी जुवांच्या वचपांतलें अवसर 14 वळ जेजू कितें सांगता म्हूण आमी आयकुया. हांवच वाट सत आनी जिवीत म्हजे परी मारिफात गेल्ल्या शिवाय कोणाच्यांनी बापा ससी वचोंक जायना म्हूण जेजू म्हणटा. देवाचें उतार हें, देवाचें व्हड उपकार. जेजू सोम्या तूं जावन आसाय वाट सत आनी जिवीत. तुजे वाटेन चल्ल्यांक सलवणी ना, निराशा ना, खंत बेजाराय ना. कश्ट बगूंक आसल्यारी तुजो सांगात ते कश्ट सोसूंक कुरपा दिता. आमकां हर एका मेटांनी तूं राखून उरताय बापा. बापा तूं न्हय जाल्यार आमकां आनी कोण आसा? आमी कोणा कडशीन वेचें? तुवें दाखयल्या वाटेन आमी चलोवंक आमी प्रयत्न करता. सत आनी जिवीत तूं जावन आसाय. हें सत आमी समजोवन तुज्या वाटेन चलोवंक आमी प्रयत्न करता बापा. बापा तूं काकुळदार, दयाळ आनी सोंसणीक. मोगाळा जेजू तुजें उदारपण कोणाकच ना. आमकां हर एका मेटान तुवें राखून उरतना आमच्या सांगाता आसून आमकां हर एका मेटांनी, आमच्या कश्टांनी, आमच्या सुखांनी, आमच्या संतोषांनी तूं आमकां आदार जावन आसाय. आमच्या खंतीच्या वेळार आमची खंत न्हय ती तुजी म्हूण तूं घाण घेताय. कश्ट बगूंक आसल्या वेळार तूं आमच्या सांगाता रावून आमचे कश्ट तूं सोंसून उरताय. मोगाळा बापा तुवें सांगल्या बरी आमी तुज्या वाटेन चलोवंक, सतान आनी जिवितान जिवंक आमी प्रयत्न करन आसा. ह्या प्रयत्नांत आमी मुंदर सुनरूंक आनी आमच्या हर एका कामांत तुजे आशिर्वाद आसूं आमी तुजे कडेन परतून मागता. मोगाळा बापा तूं जावन आसाय सर पदवेदार, अगणीत काकुळदार आनी बुजोवणदार. दुबळ्या धाकट्यांचो सेवा करचो जावन आसाय तूं. घाल बापा तुजें बेसांव आमच्या हर एकल्यांचेर. कश्टान सुखान जियेतेल्या हर एकल्यांक तूं एकाच तरान पळयताय बापा. मोगाळा बापा आमचो तूं आदार जा.
आमचे कश्ट सुख तूं सोसूनोर आमच्या कंत बेजारायन आमचो सांगात तूं जा. ह्या खातीर हर एक आमच्या कश्टा सुखांत आसल्या खातीर आमी तुका अर्गां दिता, स्तुती करता, आराधन करता. आमी तुका होगळाप दिता. मोगाळा जेजू, राव तूं आमच्या सांगाता. ह्या उंड्या रुपार ह्या सक्रामेंतान तूं खरोच हजर आसाय. आमी तुका पातयेता बापा. घाल बापा तुजें बेसांव आमच्या सोमेस्तांचेर. ह्या उतरांनी तुका होगळसूं. सोमी म्हजो गवळी म्हणलें कंतार आमी गावया. सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. आसूं सडो मेळटा सोमी म्हाका विशेव दिता. प्रशांत नितळ उदकांत सोमी म्हाका आपोवन व्हरता. सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. म्हज्या जिवाक नव्या सोमी सदां घटाय दिता. सरक्यांनी वीट वाटांनी सोमी म्हाका चलोवन व्हरता. सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. कालच्या फाल्यां चलतना वायटाक हांव बिलकुल भियेना. सोमी संगीत समकाता दांडो बेताची धैर्य दिता. सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. सगळ्या म्हज्या जिवितांत ताची दया माया आसा. ताच्या घरांत सदांच जीव म्हाका फावो आसा. सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. वै सम्या तूंच म्हजो गवळी
म्हाका कांयच उणें ना. म्हज्या जिवाक नव्यान सदांय तूं घटाय दिताय. सारक्या आनी नीट वाटांनी तूं म्हाका चलोवन व्हरताय. सोम्या जेजू, जायते फावटी हांव चुकोन पडलीं. ल्हान ल्हान संगती खातीर मस्त बेजाराय पावता. हेरांक दुखयता आनी नासाच्या वाटेन चलता. त्या वेळी तुजे तावन कशें हांवें बुजोवन जोडयेत म्हणलें पवित्र पुस्तकांत तुवें म्हाका दाखोवन दिलाय. पवित्र पुस्तकांतलीं उतरां आमी आयकुया. लूक 22 ओळ 42 to 44 म्हणसर. लुकाच्या अंजंतले वाचप. बापा, तुजी कुशी वय जाल्यार ही काल्स म्हजे तावन पयस कर. तरी पूण म्हजी कुशी न्हय, तुजी कुशी जावं. तोळ सर्गीन तावन एक देवदूत ताका दिश्टीक पडोवन दैव दिवंक लागलो. आतां ताचेर चड संकश्ट आयिल्लें आसता आनी की चड लावलेवन तो मागतालो. आनी ताचो घाम रक्ताच्या थेंब्या बरी धरणीर गळोवंक सुरू जालो. देवाचे उतार हे. देवाचो व्हड उपकार. जेजू देव जाल्यारी 100% म्हळ्यार 100% मनीसी जावन आसलो. मनशाक आयिल्ले सर्व कश्ट ताकाय आयिल्ले. सकट मनशा परी म्हळ्यार आमचे बरी तोय बुकेल्लो, तानेल्लो आनी कश्टल्लो. आपणाक मुखार वोवंक आसचो कुरीस नियाळून आम्हा सर्वां बरी ताकाय बेन दिसलें. ताणें वोवोंचो कुरीस आनी ताणें बगूंक आसले कश्ट चिंतून ताचें काळीज कोसळ्ळें. मनशापणी आपणा वरवीं हें सर सुसूंक तांकता गी या ना म्हणलो दुबाव ताका भोगलो. ह्या वरवीं तो इतलो भियेलो गी आमकां मनशाक उदकाच्या घाम दिवच्या बरी तो रगत घामेलो. देवा बापाचो सांगात हर वेळार भोगुल्लो तो ह्या वेळार दुबावंक लागलो. म्हज्या बापान ह्या वेळार म्हाका सांडलांगी म्हूण मनशा बरी दो चिंतूंक लागलो. आनी बापा लागीं उलयलो. म्हज्या बापा, साध्य जाल्यार म्हजे वयले हे संकश्ट पयसरून दीत. तरी पूण म्हाका जाय तशें न्हय, बागार तुका जाय तशें जावं. एक घडीभर जेजूचे कश्ट आमी नियाळया. ताणें मोग केल्लो, ताणें बरें केल्लो लोक ताचे तावन पयस आसलो. कित्याक म्हळ्यार एका अट्टंग सोर आनी लुटकारां बरी शास्त्रिणी आनी फरिजेवांनी मोद्यान राती ताका कैद केल्लो. ताचे शिशी ताचे तावन पळोवन दवरले. ताचो म्हणलो ताचे सवें कोणूच नातल्लो. आमच्या जिणेंत साबार कश्ट येतात,
साबार तरांचे खुरीस आमकां वोवंक मेळटात. आमचो सांगातिणी जायते फावटी आमकां एक खुरीस जावन आसतात. ह्या वेळार म्हजी तुजी प्रतिक्रिया कसली? आमी धैर्यान ती फूड करतावंगी या ते कश्ट चिंतून कंगाल जातावंगी? असल्या संदर्भांनी आमी कोणा कडेन वेता? पवित्र पुस्तकाचें उतर आमी पाळटावंगी या आमचे सुखुशी करता? मिसा बलिदानांत कुमसार कुमगारांत उरिल्ल्या सक्रामेंतांनी आमी बवर्त दवरतावंगी. आमी आमची ह्या प्रतिक्रिया कसली? जेजून आपणाचेर कश्ट आयिल्ल्या वेळार आपल्या बापाचेर पातेणी दवरली, पूण आमी कितें करता? हांव पियेण्याचो गुलाम जालांगी, ड्रग्स सेवतांगी, देदोस्पर जावन हो संवसारच म्हाका नाका म्हूण जीवघात करूंक हांव चिंतांगी. मौनपणी 2 घडयो आमी जेजू लागीं उलया. आतां आमी आत्म्या म्हज्या तूं अदी जायनाका कांय भियेनाका म्हणलें गीत गावया. म्हज्या अधीर जायनाका कांय भियेनाका. आत्म्या म्हज्या अधीर जायनाका कांय भियेनाका. विश्वास तुजो दवर सोमियेचेर तुज्या, सोमी तुका राखतलो हें तूं जाणा जा. दोंगराच्या रुखा झाडांक उदक कोणें ओतला, सोम्यान तुका उजव्या हातान धरला. अधीर जायनाका कांय भियेनाका. तुका रचलो सोमी तुका सांबाळटलो, दुस्माना हातांतलो तुका सोडयतलो. मोराची कुडवी वितरंगान कोणें सुटयला, सोबीत पांचव्या रंगान किराक कोणें सोबयला. म्हज्या तूं अधीर जायनाका कांय भियेनाका. आत्म्या म्हज्या तूं अधीर जायनाका कांय भियेनाका. तुका रचलोलो सोमी तुका सांबाळटलो, दुस्मान
देवाना हातांतलो तुका सोडयतलो मोराची कुडवी विग्रहांकान कोणे नेटयला सोबीत पाचव्या रंगान किराक कोणे सोबयला भोळयाती सुकली अंतरा वयली ओलीनांती लुवानांती राजकरीनांती तांकां जरी देव पोसता तुमकां पोसोनागी खंडीत जावन सुटम तुमी ताच्याकी आत्म्या मोजातू अधीर जायनाका काय भियेनाका आत्म्या मोजातू अधीर जायनाका काय भियेनाका जेजून कश्ट आयिल्ल्या वेळार बापा लागीं मागलें तो वळताका देवदूत सर्गींत हांव दिश्टीक पडोवन धैर्य आनी बुजवण दिवंक लागलो आज म्हाकाय हांवें मागिल्ल्या वेळार देव सर्गींत हांव देवदूतांक धाडटा आनी म्हाका कुमोग करता म्हज्या जिवितांत हाचो अनुभव म्हाका जाला गी अखंड पातयेणी देवा थंय म्हाका आसा गी सक्रामेंतांत उंड्या रुपार आसच्या हे जेजू ह्या आमच्या कश्टांक निराशेक सलवणेक खंती बेजारेक नकारात्मक भोगणांक आनी जिणेंतल्या कोडू गडितांच्या वेळार तूंचो आमचो आदार बरवसो आनी बुजोवन तूं जावन आसाय सोम्या सर कश्टांच्या वेळार तूं आमचो बुजोणदार जावन आसाय मोगळा जेजू हांव तुका वंदितां स्तुती करतां आराधन करतां आनी प्रणाम करतां देवाक आमचे विशीं एक योजना आसा ताचे योजन केदाळाय आमकां फायद्याचें जावन आसा आमचें बरेंपण आश्रय जातसरलें ताच्या योजनाक आमी खालतीमान घालांगी आमी ताच्या योजना प्रकार आमी चल्ले हांगी तो आमकां सताच्या आनी नितीच्या वाटेन चलोवंक शिकयता आनी ताच्या प्रकार आमी चले जाय म्हूण आमकां तो सांगता आतां आमी स्वादीक सक्रामेंतां म्हणलें गीत गावया
जेजू तूं जावन आसाय बुजवणदार आनी काकुळदार. आमी आतां मातेवाच्या पुस्तकांतलें वांजिलांतलें ಅವಸ್ವರಿಕ್ರ ಓಳ್ 28, 29, 30 जेजू कितें सांगता म्हणून आयकुया. येया म्हज्या सरशी सोमेस्त तुमी कश्ट केले न्हू आनी वजन ववेतले न्हू आनी हांव तुमकां विशेव दितलो. म्हजें जूं तुमच्या खांद्यार घेया आनी म्हजें लागचें शिका. कित्याक हांव बळ्या आनी कालत्या काळजाचो आनी तुमकां समाधान मेळटलें. कित्याक म्हजें जूं वोवंक सुलाब, म्हजें वजें हळू. देवाचें उतारें. देवाचें संवसारांत आम्हा सर्वांक कश्ट सोसूंक आसातच. ह्या वेळार जेजू मात्र आमकां बुजोवन दिवंक शकता. कित्याक ह्या विशीं तो जाणा. आमचे कश्ट ताच्या खांद्यार तो वयता. जावंक पुरो म्हजो पतीन म्हजो मोग करिना म्हणलें चिंतप. प्रायवंत आपलीं भुरगीं आमकां मान दिनात म्हणलें भोगप. आमच्या घरांतलें ना समाधान, आर्थीक संकश्ट, रीण, घरांतली पिडा, हांतुरणार वळवळची पिडेस्तां, कितलें शिकल्यारी फावो तें काम मेळना म्हणली निराशा, बरी सैरीक लागना म्हणली खंत, वायट सवयांक बली जाल्लीं भुरगीं बाळां आनी कुटुंबादारां, आश्रम आनी भुरग्यां खातीर दुकां गळोवचीं वडिलां, भुरग्यांच्या देण्यांक आशेवची काजारी जोडी, आमचे असले सर्व कश्ट दूख तुज्या पांयां तळा भेटयता सोम्या. जेजू तूं म्हजो बुजवणदार म्हणलें अखंड भरवसो तुजेर दवरता. आतां आमी काळीज म्हजें तानेलां तुका म्हणलें कंतार गावया. काळीज मुझे तानेलां तुका, मुझे आशेलां तुका. काळीज मुझे तानेलां तुका, मुझे आशेलां तुका. हे तू दुनिया, हे तू सोम्या, हे तू दर्या, हे तू सोम्या. पावय म्हाका त्या सर्गीच्या सुखाक, लाभय म्हाका त्या सर्गीच्या सुखाक. काळीज मुझे तानेलां तुका, मन मुझे आशेलां तुका.
दानेला तुका मन मुझे आशेला तुका अरण्यान तुवे मन्ना कावयले कडपातां तुवे उदाक वाळयले अरण्या तुवे मला कावयले कडपातां तुवे उदाक वाळयले तान बूक तांबयल्या सर्गीच्या आत्म्या तांबूक तांबयल्या सर्गीच्या आत्म्या ती बळ माझ्या भुकेल्या काळजाक ही बळ मुझ्या भुकेल्या काळजाक काळीज मुझे तानेला तुका मन मुझे आशेला तुका काळीज मुझे तानेला तुका मन मुझे आशेला तुका सिनाय पर्वतार देवून तूं आयलोय जयच्या बोल्यातां तूं उलयलोय सीनाय पर्वतार देवून तूं आयलोय जळच्या बोल्यातां तूं उलयलोय मोइजे लागीं उलयल्या आत्म्या मोइजे लागीं उलयल्या आत्म्या उतरान तुज्या परमोजा मौनाक उतरान तुझ्या मनमोजा मनाक काळीज मुझे तानेला तुका मन मुझे आशेला तुका काळीज मुझे तानेला तुका मन मुझे आशेला तुका काळीज मोजे तानेला तुका मन मुझे आशेला तुका काळीज मुझे तानेला तुका मन मुझे आशेला तुका मोगाळा जेजू तुज्या आवयक आमची माय जावन तुवें दिली जेजू तुज्या जिणेच्या पयणा वेळार सुखांत आनी दुखांत ती तुजे सवें आसली ती ऊट बाळशाक गे आनी इजिप्ताक पळून वच म्हणल्या देवाच्या बडव्याच्या जागोवणेच्या उतराक पाळो दिवन तांचो बाळक जावन आसल्या तुज्या सवे इजिप्ताक ती पळोवन धांवली आतां लॉकडावन वरवीं जायतो लोक कश्टोन आसा तुज्या बागेवंत कुटुंबा बरी तांणी तांचें घरदार सोडून पळोवन धांवची परिगत आयल्या कामाचो भरवसो ना जायते जण भायल्या गांवांनी शिरकोन पडल्यात तांच्या माय गांवाक पाटी येवंक सवलत्यो नात तांचो फुडार घुसपट गोंदळांत भरोवन गेला फाल्यां कितें जायत म्हणली खंत तांकां दोसता तुजी आवय मरी माय पयण्याराचो आदार आनी भरवसो जावन आसा मोरये माये सिमा प्रवादीन सांगल्या प्रमाणे 7 दुखींच्या बलयांनी तुजें काळीज फापसलें
जाल्यार तुवें हें सर सोसून व्हेलें आनी तुज्या काळजांत जगोवन दवरलें. माये ह्या सर पळयणाऱ्यांक ह्या उंड्या रुपारासच्या सकारांतल्या जेजू समोर आमी समर्पण दिता आनी गायता मनशा कुळाचो रक्षक जेजू. कुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयतसा, तुका आपयतसा. मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयतसा, तुमका आपयतसा. कष्टानी नष्टानी सांपडल्यानो मोती जीजा भोगतेल्यानो. कष्टानी नष्टानी सांपडल्यानो मोती जीजा भोगतेल्यानो. शांतीच्या बंदरात आपल्या गोपान तुमका तो आपयतसा. शांतीच्या बंदरात आपल्या गोपान तुमका तो आपयतसा. मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुमका आपयतसा, तुमका आपयतसा. आतां आमी आमच्यो विणवण्यो जेजू मुखार दवरया. मोगाळा जेजू, तुका निश्ठूर हेरोदीच्या हातांतलो बचाव करच्या खातीर तुज्या आवय बापाय मुखांत्र देवान इजिप्ताक व्हरून शाबितायेन राखलें. संवसारी पैणेर जावन आसची आमी कोविड-19 म्हणल्यार मारेकार पिडे वरवीं कश्टतांव. आमकां ह्या आनी इतर सर पिडेतावन बचाव कर म्हूण परतां. तुमची जबाब आयक आमची मागणी सोम्या देवा. उदार काळी तुम्ही म्हाका आयच्या दिसा. सोमे जेजू, तुका जल्म दिवच्या आदीं तुजी वडिलां नजरेतांत बेतलेमाक पयणारी जावन आयिल्लीं. आतां ह्या संवसारांत ह्या मारेकार पिडे वरवीं लोक
गांवन सोडणं पळून धांवन आसा. तांचो बुजवणदार तूं जा म्हूण तुजे लागीं परत हांव. आयक आमचे मागणे सोम्या देवा. उदार काळीज तूं दी म्हाका आयच्या दिसा. दयाळा जेजू, ह्या मारेकार पिडे वरवीं पैणकर नासो जायतो लोक विविध कश्टांक सांपडला. तांकां खावंक ना, पिवंक उदक ना, रावंक थरो ना, पैण करूंक जाय जाल्ली सवलती नात. ह्या सर पैणारांचेर तूं दयाळायसो जा म्हूण मागता हांव. आयक आमचे मागणे सोम्या देवा. उदार काळीज तूं दी म्हाका आयच्या दिसा. मोगाळा जेजू, तुज्या बाळपणार तुका एक कश्ट आयिल्ले. तुवें गांवान गांव पैण करूंक पडलें. आतां ह्या लॉकडावना वेळार जायतीं भुरगीं कश्टोन आसात. पैणारी जावन तांच्या आवय बापायक बरो फुडार ना जाल्ल्या वरवीं भुरगीं कश्टतात. ह्या सर भुरग्यांक तुज्या पवित्र हातांनी धरून सांबाळ म्हूण मागता हांव. आयक आमचे मागणे सोम्या देवा. उदार काळीज तूं दी म्हाका आयच्या दिसा. दयाळा बापा, जायते कामेली काम नासतना बेकार आसात. इंडियांतलो जायतो कामेली लोक भायल्या गांवांनी कश्टांक सांपडल्यात. जायते जण सरकारी नोकर, खासगी संघांनी आनी संस्थांनी वावुरतले कश्टा नश्टांक वळख जाल्यात. तांकां सर्वांक तूं राख आनी सांबाळ म्हूण मागता हांव. आयक आमचे मागणे सोम्या देवा. उदार काळीज तूं दी म्हाका आयच्या दिसा. बुजुर्गदारा देवा, ह्या पिडेक वखद सुच्या खातीर साबार काळ पर्यंत विज्ञानी तांच्या घरांत रावन पयस आसून वावर करनासात. ह्या वरवीं तांच्या घरचीं भुरगीं आवय बापय तांचे सांगात नासतना कश्टतात. तांकां सर्वांक तूं आदार दी म्हूण परत हांव. आयक आमचे मागणे सोम्या देवा. उदार काळीज तूं दी म्हाका आयच्या दिसा. मोगाळी माये, तुजो जल्मा दीस आमकां जेजू लागीं आपोवन हाडटा. पैणाऱ्याचो आदार जावन आसली तुजो उडास आमी काडटा. आनी ह्या कंताराद्वारे आमी तुका होगोळसिता आनी हरसिता. Yedawoda Sacramenta Sanstanamak Koruyan Sulvilyak Yaruba Bodak Novioriti Adaryan Salvon
स्तुती जावं, पदवी महिमा ससनार एका थाळ्यान हरसिताव, तुका दोगांच्या स्पिरितार समसमी नवडता. सर्गीन उंडो तांकां दिलोय, प्रार्थुयां. ये देवा बिचीचो साक्रामेंता काल तुज्या कश्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय. तुज्या सोडवणेचो फळ सदांच आमचे थंय आमी बगो सारको तुज्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्त्रांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर, जो जियेत आनी राज करताय ससनाच्या ससनाक. सर्वपददार देव, बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मा आमचेर समेस्तेचेर आपलो आशीर्वाद घालूं.